every team has two type of leaders. हाँ कोंकणीन उलयता. हर एका पंगडान दोन तरांचे मुखेली असतात. एका तराचो मुखेली जो असो. भाऊजी येऊंक जायना आनी जोर पाड तूक. सॉरी हां भाऊजी सॉरी. हांव जॉगिंग करना आसा आतां येवंक जायना म्हाका. हांव मिसांत आसा मागीर करता तुका. ना भाऊजी म्हाका शेळ. मुझे आयरन इतला ना भाऊजी जाऊनचे ना आमगेर एक म्हणजे काश सैरे आयला. पोटान दुख येवंक जायना भाऊजी. हो सगळो एका तराचो मुखेली आनी हाका आमच्या लागीं साबार निभां आसात. आनी दुसऱ्या तराचो मुखेली आसा जो असो. आनी हाणें आपयतना आमकां उमेदच उमेद. आंगना आसात पूण करिना आमी झुजा. पंगड आमचे खंयचेय जावं भोग्या खेळाची मजा. यू ऑलिम्पिक्स युवा येया खेळोंक येया. यू ऑलिम्पिक्स युवा खेळोंक खुशाल जाया.